फिल्डांनी पयले यंगस्टर्स येवपाक लागलेले आसा. एक आमी मैत्रीचीच पयली म्हाका खूब बरें दिसलें की ते बिहाराक MLA जाले म्हणून. म्हळ्यार जेन्ना यंगस्टर्स येता पळय तेन्ना कितें वेगळें विजन दिसता की आमच्या विजनाचे कोण तरी येयले सांबाळपी म्हणून. तशें गोंयानूच जर आमकां यंगस्टर्स येयले जाय वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांनी, पॉलिटिकलूच म्हणना जाल्यार आमी कितें करपाक शकता सर? आता पळय यंगस्टार्स जे आसा न्ही, आता हांव कॉपरेटिव्ह सेक्टरान आसा कितलींशीं वर्सां. आता फाटलीं 90 पासून हांव कॉपरेटिव्ह सेक्टरान आसा. आयज आमचे कडेन कॉपरेटिव्ह बँक्स आसा, आमचे कडेन कॉपरेटिव्ह सोसायटीज आसा, आमचे कडेन सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा. कितले भुरगे ह्या क्षेत्रान आयले कोणीय ना. कारण ह्या क्षेत्रान खूब हे आसा. आयज जर गोंयचे जे ट्रेडिशनल धंदे आसा, हे ट्रेडिशनल धंदे खंयचे, तातूंत कम्युनिटीज फार्मिंग आसा. ज्या कम्युनिटी फार्मिंगाक 4-5 जाण येवन ते कम्युनिटी फार्मिंग करपाक येता. अती जी गिरवडची जी शेतां आसा पडींग पडल्या, ते 5-6 जाण भुरगे जर एकठांय जाले, तांच्यांनी कॉपरेटिव्ह सोसायटी केली, तांकां कॉपरेटिव्ह सोसायटीक गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह बँक लोन दिता, तांच्यांनी कम्युनिटी फार्मिंग करता, कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग करपाक येता, तांच्यांनी खूब करपाक येता. आतां आमचे कडेन जे मिठागरां आसा, ही मिठागरां पेन्स, हे मिठागराचे पेन्स आसा न्ही, हे आता कशें आसा सगळे टाटाचे टाटाचे मीठ खाता. पूण हे जर हे पेन्स आसा, ही जी मिठागरां आसा, ही मिठागरां तिगोवन दवरपा खातीर कितें करपाक येता? तुमी भुरग्यांनी कांय करपाची गरज ना, कामांक दुसरे दवरात, पूण एक सोसायटी करात. हे पेनूच हेच करतले आमी, हेच करतले. आनी तें मीठ तातूंत नवे टेक्नॉलॉजीन तेच मीठ, पूण तातूंत हें घालचें ना आमी, कितें केमिकल घालचें ना, पूण तेच मीठ मार्केटिंग करतले हें पळोवपाक जाय. आमचे कडेन गोड आसा, गोड आमी काडिना, पूण उसुय आमी करिना. पूण ह्यो कांय गजाली आसा न्ही, आतां कांय गजाली, कांय टॅक्नीक आसा, त्यो टॅक्निका शिकच्यो पडटल्यो. आनी मार्केटिंग सारक्या, म्हणजे केवळ हांव ही कोंकणी संस्कृती म्हणला न्ही, ती कोंकणी संस्कृती केवळ म्युझीक सावंड हें न्ही, बाकीच्योय गजाली आसा आमचे कडेन. आमचे कडेन आयज कितले हे आसा, घरा बांदपी गवणे आसा, कोणूच ना. आयज आमची परिस्थिती अशी, आमी दुसऱ्याचेर पातयेवन आमचे मेस्त खंय गेले, आमचे आमी खंय हे वी आर लॅकिंग बिहायंड. हो हें कशें आसा, एकठांय येवन नव्या पिडीन करपाची गरज